Yes. सगळ्यात पहिली नमस्कार कमलेश्वरा स्वारा पंचायतना आणि माझ्या आवडतो वॉर्ड नंबर 6 एक पंच म्हणून निवडून येला आणि आईज माझ्या मेंबरांनी अनअपोज निवडून आणलेला आणि हे म्हाका सरपंच पदाचे खुर्चेचो मान दिल्लो आसा। मी वॉर्ड नंबर 6 आणि सगळ्या कोरगांव ग्रामस्थांक देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमचो सपोर्ट असो दिल्या बद्दल म्हाका ही खुर्ची मेळिल्ली आहा। असोच तुमचो सपोर्ट गांवचो विकास करच्या खातीर फुडें घेवन वयतलो। जी कामां जी पेंडिंग आसा ही सगळी फॉलोअप घेवन ज्या ज्या डिपार्टमेंटान हा ती फुडें मार्गाक लायतली। तशें दिसना म्हाका राजकारण तशें खंयच्या डिपार्टमेंटान फाटी फुडें म्हणजे कोणाक जर टायम मेळना जाल्यार फाटी फुडें करतलोच। आणि ही पंचायत हा ती आमची माननीय CM डॉक्टर प्रमोद सावंत यांची पंचायत हा आणि थँक्यू म्हाका सगळ्या नवे मेंबरांक अनअपोज निवडून येल्यात। अशीच आमी एकमत जावन सगळी कोरगांव पंचायतीची अशीच कामां विकासाची करतली आणि भर दितली। पहिली आमच्या लोकांक प्राधान्य दितली कोरगांव पंचायतीचे सगळ्या लोकांक आणि त्यांच्या सुख दुःखान जी कामां पेंडिंग रावली ती सगळी मार्गार लायतली। सगळ्यात पहिली ह्या पंचायतीन क्षेत्रात जे आमचे कंबळेश्वर देवस्थान आसा तांकां नमन करून 2000 फुड्यान दवरता। डेटी चुकले फक्त एकच म्हाका म्हणणें आसा जशे आमचे एक्स-PM म्हणटात ते आमचे अटल बिहारी वाजपेयी 2-3 अशे येवंक नाशिल्ले गोंयांत तेव्हा तेंच्यांनी एकच उतार दिल्ले तेव्हा देर आहे पण दुरुस्त आहे। पण ह्या उतरासून कित्याक तुमकां सांगूंक जाता प्रपोजल नारी आसा, सेकंडर नारी आसा आणि आमची सरपंच आसा ती नीता नशे ती सुद्धा नारी आसा। म्हणून ही आमी गजाल जी आसा गिरोवन दिल्ली आसा बाकीच्या पंचायती रिजर्व कॅटेगरीक सगळ्यांनी बघपाचे न्हय। रिजर्व असली नसली तरी पण महिलाचेर तितकोच काम करपाक जाय। जशें की आमच्या मित्रान सांगिल्ले आयची नारी खंय सकयल आनी खंय भरगटलेली ना, ती भरपूर हुशार आसा, प्लेन चलयता आणि जाय थंय राजकारणान ती फुडें आसा आणि जाय थंय सगळे विद्यमान आसा आणि बरे ते कामां करता आयच्या काळात। त्याच्या खातीर चड टायम तुमचो घेयना, तुम्ही सगळे आयल्या बद्दल धन्यवाद म्हणटा। सरकार ही BJPची आसा परत एक सांगूंक सोदता तुमकां आणि आमचो टेको प्रमोद सावंत सरांक आसा। थँक्यू सर। तारकेंचे कितें मेन म्हणजे कितें विकास जो जावंक जाय, पेडण्या तालुक्याचो विकास जो मेन आसता सारके हलत रावतले, सारके हलयले म्हणून कितें व्हडलेशें जावंक ना। आयज पळया 2 म्हयने जाले तरी पंचायत कोरगांवची घडलेली आसा आणि हे पॅनल आहा नरेश कोरगांवकाराचे पॅनल आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाली हे चाललेले आसता कळ्ळें। आणि आमकां CMान हे केल्लें आसा की तुमी चला फुडें फूल सपोर्ट आसतलो आमचो म्हणून। आणि हे लोकल आमचे गांवची जनता आहा पळय तेंचे पॅनल आसा तेंच्या उपकारा खातीर आमी निवडून येयल्ले आसा आणि तेंचे बरे कामां जातली। तेंचो जो ओपोज आसतलो गांवचो ते आमी हे करचे ना, जे सत्य आसा ते आमी वयतले, खंयच करप हे जावचें ना। इतके गॅरंटी घेता हांव कितें सांग हे जे आसात सगळे आमी एका मुठीन रोवल्ले आसा आणि सगळं त्रास हो जाल्लो आमकां सगळ्यांक त्रास जाला 5 जाणांक खूब त्रास जाल्लो आसा आणि त्या एका ते आतां सोडून घालया। पण आमकां डॉक्टर प्रमोद सावंतान उतार दिल्ले आसा की तुमी गडया पंचायत आमी तुमच्या फाटल्यान आसा आणि ही BJPची पंचायत आसा। आमी पयलींच्यानच BJPचे मेंबर आसा, आतांच न्हू। जेन्ना प्रवीण आल्लेकर सर रावल्लो पळय तेन्ना आमी जिखून हाडलेले आसा। कोरगांवसून नरेश कोरगांवकर म्हणून वावरलेलो आसा सगळ्यांक हे करपा खातीर। वयल्यान तेन्ना डेप्युटी CM आसलो ताका म्हणजे ते तिकीट मेळंक सोडून घाला, पण तरी जाण आमी सगळ्यांक टप घेवन निवडून हाडले आसा आणि तेणी आमकां उतार दिल्ले तुमकां खंय पावता ते पळया म्हणून कळ्ळें न्हू। पण आमकां तेणी बरें हे सपोर्ट करता आणि बरें हे करतात आमदार म्हणून आमकां हे करता। आता सगळ्या नीता नरसे सगळ्यांक घेवन फुडें वयतले सगळे जाण तुमी एक सांगा। हय सगळ्यांक घेवन फुडें वयतले आणि सगळ्यांचो विकास करता, प्रत्येक वॉर्डाचो म्हणटात ते विकास करता। पॅनल तुम्ही आता म्हटलं सरपंच आमदाराचे की कसे कितें CM आमदाराचे पॅनल ना CMचे हे आधी क्लिअर करतात। डॉक्टर प्रमोद सावंताचे पॅनल आसा BJPचे
म्हणजे बापायन मारले आणि आवयन ओढले ते हांव हे करू शकना न्हू म्हणजे लोकांक कळोंक जाय तें कळटलें कितें तें पण हे डॉक्टर प्रमोद सावंत बीजेपीचे पॅनल आसा आनी बीजेपी सांगतले थंय आमी वावरतले जो बीजेपी कॅन्डिडेट दितलो फाल्यां सकाळी बीजेपी जो बोट दवरतलो बीजेपी कॅन्डिडेट हो आमचो कॅन्डिडेट आमी ताका निवडून हाडटले. व्हेरी गुड. आमच्या ज्या वॉर्ड नंबर 6 ह्या सगळ्या म्हज्या वोटरांक सगळ्यांक पयलीं नमस्कार जेणी आमकां कौल दिलो. तसोच भंडारी समाजाच्या नेत्यांकय नमस्कार. तर ती महिला OBC राखीव आसली आणि त्या कारणार्थ ह्या पर्यंत आम्ही मजल मारूंक शकलो आणि सगळ्यांच्या सहकार्यान आम्ही ह्या सरपंच पदार पावलो. म्हणून सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आणि फुडले विकासाची कामां आसतली ती आमचे माननीय डॉक्टर गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान ही फुडें गेली वयतली आनी देव बरें करूं. जे सरपंच पदाचे ऑफिस आसता न्हू जेन्ना थंय तेंचे मिटींग आसता ते कोणाक अलाउड नासता ते तेंच्यांनीच करप आसता आणि पयलींची बायलां आसली ती म्हणजे कमी शिकलेली अशें हांव म्हणना कमी शिकलेली पण एक कमी आसले अभ्यास कमी पण कमी आसले पण आतांची महिला आसात पळय ती तांकां आमची गरज आमकां शिकोवंक शकता सक्षम ते कशें करपाचें ते. वरगांव हांगासर येयलो आमची नवनिर्वाचित जी सरपंच जाल्या हांगासर नीता राजू नरसे ताका खूब खूब शुभेच्छा दिवपाक हांव स्पेशल हांगा येयल्लो आनी एकूच म्हाका दिसता की शेवटी आमी समाजान काम करतना सरपंच पद जें आसता ते लोकांसाठी आसता तांकां आतां सांगलां की लोकांची सेवा करणे आमचें प्रथम कर्तव्य आसता आनी तें आमी प्रामाणीकपणान करचें हीच अपेक्षा. थँक्यू.